भाग्यवान कुर्सचे गुरुवे निवार आमच्या देवा आमच्या दुश्मनांतले बापाचे पुत्राचे आणि पवित्र आत्म्याचे नावे आमेन. सोम्याच्या बडव्यान मरी एक बरी खबर हाडली आणि पवित्र आत्म्यावर ती गर्भेस झाली. नमान मरी कुरपेंबरले सोमी तुझे संगाता श्रेयम ते तू सदैव आणि सदैव फळ जगचे जेसो. भाग्यवती मरिये देवाच्या माये आम्हा खातीर विनंती कर आता आणि आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. अबळे सोम्याची साकन तुझ्या शब्दाप्रमाणे म्हज्या थंय जावं. नमान मरी कुरपेंबरले सोमी तुझे संगाता श्रेयम ते तू सदैव आणि सदैव फळ जगचे जेसो. भाग्यवती मरिये देवाच्या माये आम्हा खातीर विनंती कर आता आणि आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. आणि देवाचो पूत मनीस जालो आणि आमच्या मदेशी येलो. नमान मरी कुरपेंबरले सोमी तुझे संगाता श्रेयम ते तू सदैव आणि सदैव फळ जगचे जेसो. भाग्यवती मरिये देवाच्या माये आम्हा खातीर विनंती कर आता आणि आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. भाग्यवती देवाचे माये आम्हा पसत विनंती कर ख्रिस्ताच्या पासण्याक आम्ही पावस जावच्या खातीर प्रार्थुया. ये सोम्या बडव्यान बरी खबर दिल्या वरवी तुझ्या पुतान ख्रिस्तान मनुष्यपण घेतले आम्ही जाणा जाल्या. ताच्या कष्टांनी कुर्सावरवी जीवनपणाच्या आनंदाक आम्ही पावसे. तुझी कृपा आमच्या अंतस्करणी वोत म्हण मागता त्याच ख्रिस्त आमच्या सोम्या मरिफात आमेन. महिमा बापाक आणि पुताक आणि पवित्र आत्म्याक महिमा बापाक आणि पुताक आणि पवित्र आत्म्याक महिमा बापाक आणि पुताक आणि पवित्र आत्म्याक देवा गेल्या बडव्या म्हज्या राखण्या सर्गीचे देन म्हाका दिलाय. तुझे तबेन म्हजी मोत तूं वाडाय म्हाका राख सांबाळ चलय आमेन. आमचे बाप्पा सर्गींच्या तुझे नाव पवित्र जावं तुझे राज आमकां येवं तुझी खुशी सर्गात जाता तशी संसारांत जावं. आमचो दिसपट्टो ग्रास आज आमकां दी आनी आमी आमचे सुकलेल्या बक्षितांव तशी आमची पातकां बगस आनी आमकां ताळ्यां पडूंक दिनाका पूण वायटांतले आमकां निवार. नमान मरिये कुरपेंबरले सोमी तुझे संगाता श्रेयम ते तू सदैव आणि सदैव फळ जगचे जेसो. भाग्यवती मरिये देवाचे माये आम्हा बापया खातीर विनंती कर आता आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. महिमा बापाक आणि पुताक आणि पवित्र आत्म्याक आमेन. निर्गमन 20:14 वळी 14 सर्वेस पोर तुमच्या खातीर झुजतालो तुमी शांत रावा. आज म्हज्या मोगाचे न्हू 100 दिसाची हे बसवण्यांत आमकां म्हणटा गे सर्वेस पोर तुमच्या खातीर झुजतालो तुमी शांत रावा. एक्सोडस चॅप्टर 14:14 सर्वेस पोर तुमच्या खातीर झुजतालो तुमी शांत रावा. ह्या सकाळीच्या वेळार ह्या वर्त्या बसवण्या खातीर देवाक आज आमी अर्घ दिवया. ह्या सकाळीच्या वेळार ताची वर्ती मांडवळ आमच्या विशयांत एक वेगळी आनी वेगळी जावन आसा. आमी चिंतल्या बरी ताची मांडवळ न्ही ताची मांडवळ संपूर्ण डिफरंट जावन आसा. त्या खातीर एक घडी आमचे दोळे धांपया. आज आमी कोणाक फायट करीचे म्हणटला झगडाचे चिंतला झुजाचे चिंतला जावं फॉर जायते प्लॅन करून आमी दवरला. आज सगळे सोम्याच्या हातांत समर्पीत करया. ह्या सकाळी चेडो उतार म्हणटा की एक्सोडस चॅप्टर 14:14 तुमी शांत रावा तो तुमच्या खातीर झुजता तो तुमच्या खातीर झुजता. एगडी आमचे काळीज मौन आमी जिबीत त्या देवाक दिवया. आमचे झुजता म्हणटने बसयल्ल्या बसवणे खातीर ताका आमी अर्घ दिवया मानून घेवया आनी ताका स्तुती करया ताका होगळसया ताका दिनवासया आनी ताका स्तुती करया. कित्याक हर एक दिसा ताच्या बसवणे द्वारे आमकां तो घट करता आनी बळवंत करता आनी बळादीक करता. मोगाळा बापा तुका आमी अर्घ दिता ह्या सकाळीच्या वेळार तुझ्या त्या बसवण्या खातीर तुका आमी अर्घ दिता. कित्याक तुज्या भुरग्यांच्या विशयान तुजी मांडवळ वेगळी आनी वेगळी जावन आसा. बापा हे सर मांडवळा खातीर काळजांतल्यान तुका आमी अर्घ दिता वाकणटा आनी दिनवासता. मोगाचे न्हू आशिर्वाद आसो आनी बेसांव आसो आनी कुरपेचो भलायकेवंत दीस आज तो जेजू तुमकां जण एकल्यांक फावो करून दी.
आज उतार म्हणटा एक्सोडेस चॅप्टर 14 वर्स 14 इकडे वाचचे आम्ही. सर्वेस पर तुमचे खातीर झुजतलो, सर्वेस पोर तुमच्या खातीर झुजतालो, तुम्ही शांत रावा. तुम्ही शांत रावा. केदाळा म्हणे जाता की आमच्या म्हणजे मग न्हू एक काणी हांव तुमच्या म्हाका दवरता. एक गार्डन म्हणल्यार एक गार्डन पळयतलो व्यक्ती सांजे 8 वरां जाता आसतना गार्डन बंद करचो वेळ तेन्ना सगळे गार्डनाचे सगळे कोनशे ताणें लॉक केले आनी भितर पळयता आसतना तरणाटो बसून कितें सोदून आसलो. आनी हो गार्डनाचो व्यक्ती म्हणटा गे वॉचमॅन म्हणटा गे तूं कोण आनी हांगा कितें करताय. सडनली हो तरणाटो म्हणटा गे तूं कोण आनी हांगा कितें करताय. आनी म्हज्या मोगाचें न्हू परतून तरणाटो म्हणटा गे तुजी सॅलरी कितली. ताकाच हो वॉचमॅन म्हणटा गे हांव विचारच्या सवालाक आनी म्हज्या सॅलरीक एक लेणं देणत ना म्हणटा संबंदच ना. ताकाच परतून तरणाटो म्हणटा गे तुजी सॅलरी कितली मेळटा ताच्यान की हांव आनी इल्लें चड दिता. तूं कोण आनी हांगा कितें करताय. म्हज्या मोगाचें न्हू एक सवाल म्हणटा तूं कोण आनी हांगा कितें करताय. हे सिंपल सवाल हांव आनी तूं कोण जावन आसा. आज आमी हांगा कितें करता ह्या संवसारान ह्या सकाळीच्या वेळार एक मोठो एक नियाळ जावन आसा. हांव आनी तूं कोण जावन आसा आनी आमी कितें करते आसा आमकांच थोडे फावटी कळीत ना. सुमार वर्सां पयलीं हांव कोणाच्या घरा गेल्ल्या वेळार एक व्यक्ती बरो मनीस बरो आपुरबायेचो मनीस भक्तिमंत मनीस बिजनेस लॉस जाल्ल्या कारणा खातीर बेबदेपणां सांपडलो. आनी दू म्हणा लागले हांव गेल्ल्या वेळार डाडा पळय इतलो बरो मनीस म्हजो डाडा जायते पियाते आसा. हांवें व्यक्तीक म्हणलें कित्याक तूं पियाते. तो म्हणा लागलो हांव बँकान कामाक आसा म्हज्या बायल भुरग्यांक बरें करून पळयते आसा. हांव एकदम बरो मनीस परफेक्ट मनीस. हांव जें कितें करता रायट करता आनी परफेक्ट करता आनी करेक्ट करना आसा. म्हज्या मोगाचें न्हू आज एक सवाल आमच्या मदें कित्याक एक्सोडस 14:14 म्हणटा की आज हांव तुजें झुजतलो तूं शांत राव. परतून म्हणटा की देवाचें उतर तूं म्हज्या दोळ्याच्या दृश्टी मुखार मोलादीक जावन आसाय. आज हांव कोण जावन आसा आनी कितें करता ह्या संवसारान. म्हाका म्हणलें कितें काम आसा. आज कितें जावन आसा म्हजी जिबीत ह्या संवसारान न्हय कशें जियेते आसा हांव गे हांव ना म्हाका कितें देवान काम दिलें तें काम हांव करतें आसा गे. आज म्हणजे आमकां चिंतूंक सकत ना. ओन्ली पिडा कश्ट दूख इराय बेजारे हे सगळे समस्या म्हणजे पयसो सजे पयसो सजे पयसो सजे एकच म्हज्या मतीन एक कडेन आज आमी चिंतून पळोवचें हांव कोण जावन आसा. गॅलेशियन चॅप्टर 4:7 गलातकाराच्या पत्रांत 22:4-7 पळय घडी बरं. तर तूं ह्या फुडा गुलाम न्हय. ह्या फुडा तूं गुलाम न्हय पगार पूत. एकच तुवें हांगा रावाजी हांव थंय रावता. लास्ट वन गलातकाराच्या पत्रांत 22:4-7 आमकां उतार म्हणटा गे तर तूं ह्या फुडा गुलाम न्हय. तर ह्या फुडा तूं गुलाम न्हय. गुलाम न्हय. आमी गुलामपणाचे तो व्यक्ती म्हणा लागलो की हांव परफेक्ट व्यक्ती हांव बऱ्या बँकान कामाक आसा बरें जोडटा म्हज्या बायल भुरग्यांक पळोवन आसा जाल्यार ही गुलामपणाच्या बंदकणीन हे बेबदेपणाच्या बंदकणीन सांपडून आसा म्हणून खुद्दाकच आपणाक कळीत ना. ते फर्स्ट पॉयंट हांव कोण जावन आसा. दुसरे पॉयंट हांव कितें करतें आसा. हे सकाळीच्यो नियाळ कसो हांव कितें करतें आसा. हांव कशें जियेतें आसा. देवान ह्या संवसार पळयणारी जावन ह्या संवसारांत धाडला म्हाका म्हजी जिबीत आज निश्कळपणी सांबाळना आसा गे. देवा मानता ते जियेते आसा हांव जियेतें आसा गे. परतून एकडी वाचचें आमी तूं ह्या फुडा गुलाम न्हय. तूं ह्या फुडा गुलाम न्हय. तूं ह्या फुडा गुलाम न्हय. मुखार वाचया पगार पूत आनी पूत देखून पगार तूं पूत जावन आसाय आनी पूत देखून देवाचे कुशेन दायजाचो वारीसदारी दायजाचो वारीसदार तूं जावन आसाय. खंयचे वस्तू गुलाम न्हय. तूं
आज रागाचो फुरो, पातकाचो फुरो, वायट सवयचो गुलाम न्हय तूं दायजाचो वारिसदार. तुज्या देवा मुखार तुका रचल्या देवा मुखार परतून म्हणटा की आमकां जॉन चॅप्टर 15 वर्स 15 पळय जुवा प्रमाणे शिप वर्तान 15:15 पळय. ह्या फुडा हांव तुमकां साकर ह्या फुडा हांव तुमकां साकोर म्हणना. कित्याक साकराक आपलो दोनी कितें करता म्हणल्यार साकराक आपलो धनी कितें करता म्हणल्यार कांयच कळीत ना. पण हांव तुमकां इश्ट पण म्हणटा. हांव तुमकां इश्ट म्हणटा. तूं कोण? तूं त्या समेचो इश्ट, त्या देवाचो भुरगो तूं, देवाच्या दायजाचो हक्कदार तूं जावन आसाय. न्हय आमी देवसराची गुलामपणाची न्हय. फर्स्ट म्हणजे मानून घेवंक जाय हांव देवाचो भुरगो, हांव देवाचो भुरगो. ताच्या दोळ्या मुखार हांव मोलादीक जावन आसा, ताच्या दृश्टीन हांव मोलादीक जावन आसा, प्रशस्त जावन आसा तूं. म्हणजे जायते वेळ आमकांच गुंतून आमी कोण म्हणल्या विशयान. आज म्हज्या मोगाची न्हू त्या देवाच्या मोगाची त्या खातीर म्हणटा की नांव तुजें म्हज्या हाताच्या तळटाचेर हांवें कांतयलां. तूं म्हज्या दोळ्या मुखार मोलादीक. तुज्या आवयच्या गर्भांत रश्य आदी हांवें तुज्या विशयी हांव तुज्या विशयी जाणा. कित्याक म्हज्या रक्तान हांवें तुका मोलाक घेतला. म्हज्या मोगाचे न्हू आज आमी मोलादीक जावन आसा. फर्स्ट पॉयंट जावन आसा. तर हांगा कितें करता? हांगा त्या देवाचे रास परगटणी करूं, ताच्या सांगात जियोंक, ताचे महिमे खातीर जियोंक ह्या संवसारांत हांवें ताचे रास बांदून हाडचें काम हांवें मुंदर व्हरूंक जाय. परतून वाचचें जॉन चॅप्टर 15 वर्स 15 वाचचें आमी घडी. ह्या फुडा हांव तुमकां साकर ह्या फुडा हांव तुमकां साकोर म्हणना. कित्याक साकराक आपलो धनी कितें करता म्हणलें. साकराक आपलो धनी कितें करता म्हणलें कळीत आसना. पण हांव तुमकां इश्ट पण म्हणटा. हांव तुमकां म्हणटा इश्ट म्हणटा. आमी गुलाम न्हय. त्या खातीर आस मागता आसतना हक्कदारा बरी मागूंक जाय. म्हज्या मोगाची न्हय की आमी त्याच वस्तून परतून परतून बुडोवन आमचो बाबर्थ दंडळण आमी खंय आसा म्हणलें आमकां कळीत ना. थोडा पडी म्हणटा आमी देव आमकां दिना. कित्याक म्हणल्यार आमी विसराल्या. आमकांच विसराते आसा. आमी हक्कदारा जावन आसा. आमी दायजाची वारिसदारा जावन आसा. त्या खातीर देवसराच्या फोटकिऱ्या काणयेक आनी ताच्या बुलोवण्याक आनी ताच्या सगळ्या त्या पोकळ्या गासल्याक बुरान आसतना आमी हक्कदार जावन आसल्या आज सर्गीच्या बापा लागीं आमी विसर. बापा तूं दयाळ, बापा तूं मोगाळ, बापा तूं आमकां दितालो देव जावन आसाय. त्या बापा लागीं नम्रतायेन मागया. उलय त्या देवा लागीं. बापा आज म्हाका गरज आसा, तूं खुशी आसता म्हाका दी. मागची गरज सगळें तर कळीत आसा. तूं सांपोवन पडच्या पयलेच तो तुका हाताक धरून उखलता. कित्याक तूं साकोर न्हय, तूं इश्ट जावन आसाय. त्या खातीर साकरा बरी घडये घडये परमेश्वर मागता रावची गरज ना. तूं इश्ट जाल्ल्या कारणा खातीर सगळें ताका कळीत आसा. सगळें तुजें तोंड पळोवची गरज ना. तुजें काळीज पळोवनच ताका सगळें कळीत आसा. त्या खातीर म्हज्या मोगाची न्हू एक घडी आमचे दोळे धांपया. ह्या गायनांत ते भाग घेता आसतना देवाक अर्घा दिता आसतना एक घडी भर हांव देवाचो भुरगो जावन आसा. हांव ताचो भुरगो जावन आसा. ताच्या दोळ्या मुखार मोलादीक जावन आसा. आनी ते अर्घा दिता आसतना हांगाची 2 टेस्टमनी आयकून घे. जेजू तूं म्हजो राय, जेजू तूं म्हाका जाय. वर्णूंक कशी तुजी सोबाय, बापा जशी म्हाका पावय. जेजू तूं म्हजो राय, जेजू तूं म्हाका जाय. वर्णूंक कशी तुजी सोबाय, बापा जशी म्हाका पावय. पिताय मना जिविताचे, पोशण रतामासाचे, सादाय काण सर्गीचे, दिवण कृपे जरीचे. पिताय मना जिविताचे,
सर्गीचे ओशन रता मासाचे जाताय खाण सर्गीचे देवण तुरपे जरीचे जिसू तू मोजोराय जिसू तू म्हाका जाय वर्णून कशी तुजी सोबाय बापा जशी म्हाका पावय ओडून आसाय काळजाचे दार जेजू म्हाका येवकार तुजी वी हांव निराधार सोम्या लावयादार ओडून आसाय काळजाचे दार जेजू म्हाका येवकार तुजे वी हांव निराधार सोम्या लावयादार जेजू तू मोजोराय जेजू तू म्हाका जाय वर्णून कशी तुजी सोबाय बापा जशी म्हाका पावय जेजू तू मोजोराय जेजू तू म्हाका जाय वर्णून कशी तुजी सोबाय बापा जशी म्हाका पावय. Praise the Lord. Hallelujah. I repent for late testimony. Today I have to give testimony for two reasons. First, I had sent prayer request for my brother's health. He was suffering from severe back pain. By God's grace, he is completely fine now. Secondly, I had requested Brother Prakash to pray for my brother's flat to be sold. It was long time, still there was no positive response. But still, we didn't lose our hope on Jesus and kept praying daily for his flat to be sold. Finally, last week, his flat got sold on good amount. God is really great. Thank you, Jesus. Praise you, Jesus. Hallelujah. Praise God. My name is Louisa. I had put petition for my husband. One of his staff had put false complaint against my husband to the boss, and his job was in danger. Now his job is saved and he is working for the same firm. I had also put petition for my dad fever on and off. Now his fever is gone and he is fine. I thank and praise God for all the wonderful miracles in my life, and I also thank Brother Prakash and his team. Praise you, Jesus. Thank you, Jesus. 5 बसोनी आम्ही जणिकली सांगतलं उसाऱ्या पहिली बसोनी इसाया प्रवाद्या पुस्तकान 20:3:2 दुसरी उत्पत्तींत 20:28:15 तिसरी कीर्तनांत 20:3:4 चौथी कीर्तनांत 6:6:7 पांचवी कीर्तनांत 30:7:3:4 सांगतलं म्हणया Isaiah chapter 43 verse 2 तू उदकांतल्यान वेशी जाल्यार हांव तुजे सवे आसतलो नयनांतल्यान तूं वेशी जाल्यार त्यो तुका बुडोवच्यो ना उज्यांतल्यान तूं चलशी जाल्यार तूं लासून वेचो नाय उज्याची जीब तुजे भस्म करच्यो ना Genesis chapter 28 verse 15 पळय हांव तुजे सांगाता आसा खंय तूं गेल्यारी हांव तुका सांबाळटलो Psalm chapter 23 verse 4 काळक्यान फालक्यांत हांव स्थलांतरी कसलेंच वायट हांव भियेना कित्याक तूं म्हजे सवे आसाय तुजो दांडो आनी तुजे बेत म्हाका धैर्य दितात Psalm chapter 46 verse 7 दळबळचो सर्वेस्पर आमचे सवे आसा जाकोबाचो देव आमचे कोटे Psalm chapter 37 verse 34 सर्वेस्पराचे भरवसो दवर ताचे वाटेन चल देशाचो वार विस्तार तो तुका उबारतलो
प्रत्येक तरांगाचे दोन टेस्टिमनी आम्ही ऐकूया. Praise the Lord. Hallelujah. I'm Tina Matthias from Dubai. I would like to share my 3 testimonies. I was looking for a job from December 2021. I was given Word of God, Psalm 91:15 and Philippians 4:6. I recited these Word of God and waited patiently for God to do His will. Finally, on 27th of Feb 2023, I got a job offer and started working from next day onwards. Praise the Lord. Secondly, I had requested Word of God for my husband for his acidity, ulcer and dust allergy problem, which was affecting his health. I and my entire family recited Psalm 86:7, Psalm 86:3, Psalm 30:10. Now his acidity problem is almost gone and allergy and ulcer has reduced tremendously. Thank you, Jesus, for everything. Third testimony is of my father, who is aged 76 years, underwent gallbladder surgery in Jan 2023. During the surgery, his sugar level and his liver was affected and the sugar level went up. We recited the given Word of God, Jeremiah 17:14 and Jeremiah 33:3. On monthly checkup, doctor said the surgery wound had been healed completely and the liver has no infection and sugar level is now completely normal. I thank Brother Prakash and his team for their prayers. Thank you, Lord Jesus. Praise you, Jesus. Hallelujah, Lord Jesus. Amen. हांव लविना वेगस पुत्तूर तावन उलयतां. हांव म्हजें साक्ष दिवंक आशेतां आनी हांव साक्ष दिवंक घडाय केल्ल्याक जेजू कडेन बगसाणें मागतां. म्हजें पयलें साक्ष जावन आसा. हांवें ब्रदर प्रकाशाक पिटिशन गेल्लें की म्हजें B.Ed कंप्लीट जावन बरें इस्कॉलांत काम मेळच्या खातीर. ब्रदर प्रकाशान म्हाका वर्ड ऑफ गॉड सेंड केलें आनी हांव तें वर्ड ऑफ गॉड रिपीट करतलीं. देवान म्हाका बरें डिस्टिंक्शन मार्क कोट्टूक विदीन 2 वीक्सच्या भितर रिपिटेड इस्कॉलांत काम फावो केलें. म्हजें दुसरें साक्ष जावन आसा. हांव स्कॉलरशिपाक एप्लाय केल्लें. स्कॉलरशिपाक अमावंट मेळच्या खातीर ब्रदर प्रकाशाक पिटिशन घाल्लें. ब्रदर प्रकाशान वर्ड ऑफ गॉड सेंड केलें आनी तें वर्ड ऑफ गॉड रिपीट करतास सकाळीचे आनी दनपाराच्या मागण्यांत हांव भाग घेतली. 1 म्हयन्याच्या भितर अमावंट म्हज्या अकावंटाक ट्रान्सफर जाल्लें. म्हजी मागण्या आयकेल्ल्या देवाक म्हज्या काळजांत हांव अर्घ दितां आनी ब्रदर प्रकाश आनी ताच्या टिमाक देव बरें करूं म्हणटा. थँक यू जीसस. लव यू जीसस. हालेलुया. आमेन. एक घडी जण एकले आमचे दोळे धांपया वेळार आमचे हात जात जाल्यार उक्ते दवरया. ह्यो सकाळचो वेळ आमच्या सुमेच्या थंय समर्पीत करया. मागया कित्याक आज तो जेजू आमकां तूं म्हजो इश्ट जावन आसाय. हांव कोण जावन आसा ते देवाचो मोगाचो भुरगो. ह्या भुरगे ह्या संवसारान कितें करते आसा कश्टान दुखान इरारेन पातकान वायट संवेन सांपडून आम जिबीत गुलामपणाच्या हातान घालीचे म्हणले इरादोगी न्ही. तूं जेजू आयला म्हाका तुका सोडोवंक पिडेंत हांव कश्टांत हांव अनवरत हांव इरारत हांव बेसरत हांव अस्कतकायेंत हांव आज मागया. मोगाळा बापा आज आमच्या जण एकल्यांचे दया दाखय. आमच्या कितल्या लोकांनी माग म्हणला बापा तांची काकूत कर. बापा तुझ्या पुत्र जेजू क्रिस्तचे बोब घेवन अमोलीक रगत आज जण एकल्यांचे वळोवन येवं दी. आज वेच्या पैणाचेर आशिर्वादीत कर. सकाळी उठ्ठा आसतना कितल्या लोकांच्या मोतींत आज इराराय बेजाराय अडकळ्यो अस्कतकाय असमाधान घरांत समाधाना कितें चड उणें जाला इराराय जाला आज सगळ्या इरारायच्या सक्तीन सुटकाला पळय जेजू. दीस पार जायनासतना आयच्या दिसा जाणवायच्या आत्म्याक आमच्या दार सुम्या प्रत्येक उसामुळो जावन आमचे सकाळी सकाळी मोत वायट केल्या खोट्या स्पिरिताच्या हातांत हांव काळोखाच्या पदवीत हांव अंकराच्या सक्तीन आमकां सुटकाला पळय सुम्या. आज मागता हांव प्रत्येक तरान धाड तुज्या पवित्र आत्म्याक आमच्या जिवितांत सुम्या. सुम्या प्रत्येक तरान कितले म्हणे ICUंत आसा वेंटिलेटर आसा मरणाच्या तरेन आसा लास्ट स्टेजीर आसात. कितली भाव भयणी आज किमो घेवंक वेचेर आसात. कितली पण ब्लड टेस्ट म्हणजे कितले रिपोर्ट वेट करते आसात. सुम्या कावजिणी भिरांत हर एकल्या बाबणे जिवितांत आसा. पयशाची अडकळ्यो उण्यापण काम ना इंटरव्यू आसा. आज
विसा खातीर वेट करता आसा. कितली भुरगीं इस्कालो सीक पडला पिड्यान आसात. जण एकल्याचे दया दाखय. काकूत कर बिरमोत भाव सगळ्या वायट तो निवार दिसायचो आशिर्वाद समचो कर म्हणून तुझ्या लागीं परतून मागता. आमेन. प्रेज द लॉर्ड. म्हज्या मोगाची न्हू आमी गुलाम न्ही. त्या खातीर आमी त्या देवाची काशा भुरगीं एक घट संबंध देवा सांगात दवरा. तसो देव आमकां आशिर्वादीत करतलो, बेसवांनी भरतलो, कृपेन भरतलो. हो दीस आमचो जण एकलांचो बेसव असो, आशिर्वाद असो, कृपेस जावं दी. आमेन. पराच्या टेस्टिमनी आमी आयकुया. हांव अनिता पेरवयता न्हू. म्हाका मेलिल्ल्या उपकारा पासो देवाक हांव अर्गां दिता. हांव हे मागणे 1.5 वर्सां आयकोन आसा. म्हजे माते दुख आनी म्हज्या भावाची बायल फाटीं घरा आयल्यार पेटिशन दिता म्हूण सांगले. म्हज्या भावाची बायल 2 वर्साच्या चरक्या भुरग्याक कान घेवन आपल्या आवयच्या घरा गेल्ली. 6 वर्साच्या चेडू भुरग्याक सोडून गेल्ली. दनपाराच्या आराधनाच्या वेळार आनी सांजेच्या विनवणेच्या मागण्या वेळार हांव मागोवन आसली. आजाप म्हणले बरी तिने भावा कडेन पोनांत उलयली आनी येता म्हूण सांगले. आतां ती आमच्या घरा आयल्या. आतां चरक्या भुरग्याक 6 वर्सां जाल्यात. ताका आमच्याच गांवांत इस्कॉलाक सरविला. तशेंच म्हाका मायग्रेन पिडा आसली. म्हाका खंय गेल्यारी आनी खंयचे कान सेवल्यारी जायनातले आनी हांव खंय गेल्यारी गुली व्हरून आसली. जून म्हयन्यांतावन म्हाका रक्तस्राव म्हयन्यान 2 फावटी जावन आसले. तशेंच गुली खावन गेल्यारी माते दुख उणें जायनातले. तशेंच हांवें पेटिशन बरोवन गेल्लें. मानेला पिरगजींत रितेरीच्या वेळार 4 जाणांचे दोमप्रदूख गूण जाला म्हूण ब्रदर प्रकाशान सांगले. तशेंच म्हजी दोमप्रदूख उणी जाल्या, माथे दुखी उणें जाला. म्हयन्यान 1 फावटी रक्तस्राव जाता. तशेंच गुली पियना. खंय येताना गुली व्हरून वचना. तशेंच आमच्या 3 वर्साच्या पाडक्याक सगळ्या आंगार पोड पडले. वखद दिले जाल्यार उणें जावंक ना. ताचे पोड सेप्टीक जावन एक व्हडलो मांसाचो कुडको सकयल पडलो. डॉक्टरान ताका वखद ना म्हूण सांगले. हांवें आमचो पाडको हुशार जाल्यार पेटिशन दिता म्हूण सांगले. जेरेमिया 30:17 जेजूचे वाक्य सांगून आसले. ताच्या मागीर ताणें इल्ले इल्ले खावंक सुरू केले. आतां पाडको हुशार जाला. तशेंच म्हाका ह्या मागण्या वरवीं मस्त बरेपण लाभला. त्या खातीर देवाक अर्गां दिता आनी डिवायन मर्सी टिमाक बरें मागता. अर्गां तुका सुमया जेजू. होगलाप तुका सुमया जेजू. प्रेज द लॉर्ड. हांव ब्रह्मावतान उलयतां. म्हजे दुवेची साक्ष दिवंक आशेता. म्हजे दुवेक विजिटिंगार दुबया पोनेल्लें. ताका काम जावनातलें. मस्त टेन्शनार आसलें हांव. मागीर आमी ब्रदर प्रकाशाक फोन केलो. तांणी आमकां वर्ड ऑफ गॉड दिलें. तें वर्ड ऑफ गॉड आमी रिपीट करते आसले हांव. ताका मागीर थोड्या दिसांनी शिकल्यांचें काम फावो केल्लें. फावो केल्ल्याक देवाक जावं अर्गां आनी होगलाप. तशेंच म्हज्या भयण उदक सोडते आसलें तेन्ना ताच्या फाटीर 2 नाल्ल पडले. आमी मस्त टेन्शनार आसले हांव. पूण एक्सरे काडून पळयतना कितेंच बादाक नासतना ताका देवान ह्या अवघड आतां राखल्याक सांबाळलेल्याक अर्गां दिता हांव. तशेंच म्हज्या इश्टिणींच्या भयणींच्या सून तांच्या घरा आयिल्लें तेन्ना ते किचनांत रावून आसतना ताच्या पांयार मार्बल पडलो. खाली हेच्या बोटाक चूर हें जालें शिवाय आनी कितेंच बादाक नासतना ताका ह्या येद्या व्हडल्या अवघड आतां राखून सांबाळलेल्याक अर्गां दिता हांव. तशेंच आमच्या कुटुंबांत मस्त बरेंपण लाभलां. देवान केल्ल्या सर उपकारा पासत अर्गां दिता हांव. 6 तरांच्या अवघड आतां अनवर आतां राखल्याकी आमी अर्गां दिता हांव. आमी टेस्टमनी दिवंक गेलाय केल्ल्याक पाश्चाताप पावता हांव. हे मागणें स्टार्ट केल्ल्या ब्रदर प्रकाशाक आनी तांच्या टिमाक देव आशिर्वादीत करून दी. बरी भलायकी तांकां फावो जावं दी. हे मागणें सगळ्या संवसाराक विस्तारून दी म्हूण देवा लागीं हांव प्रार्थना मागता. अर्गां जेजू, होगलाप जेजू, स्तुती जेजू. हालेलुया, हालेलुया, हालेलुया. प्रेज द लॉर्ड. हांव मिरा रोडतान उलयतां.
म्हाका मेळिल्ल्या उपकाराक धन्य देवाक आर्गां दितां. म्हजी 2 वर्सांतान कोविडा उपरांत भलायकी बरी नाशिल्ली. सुमार वखदां केलीं पूण कांय बरेंपण नाशिल्लें. मागीर हांवें म्हज्या भयणीन आनी बाचयेन डिवायन मर्सी टिमाक पेटिशन घालें आनी तांणी दिल्लें देवाचें उतार रिपीट करूंक धरलें. आतां म्हजी भलायकी मस्त बरी आसा. ताका हांव धन्य देवाक आर्गां दितां आनी अशें म्हाका मस्त ल्हान व्हडू उपकार फावो जाल्ल्याक देवाक आर्गां दितां. आनी देवाच्या उतराची आमकां वळख करून दिल्ल्या डिवायन मर्सी ग्रुपाकी देव बरें करूं म्हणटा. आर्गां तुका सोम्या, होगळां तुका सोम्या, महिमा तुका सोम्या. I'm calling from Bangalore and I wish to share my testimony. I had kept some water for boiling on the gas stove and placed a cloth on top of the lid and somehow forgot about it and walked out of the kitchen. When I came back, the kitchen was full of smoke and I realized that the cloth had caught fire. I immediately threw it into the sink and I put off the flame. Even if I was late by a few seconds, something terrible would have happened. God saved us that day and I can't thank Him enough for it. All praise be to God Almighty. Alleluia. Thank you, Jesus. Praise you, Jesus.